नमस्कार, हांव सरिता सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज आमी करुया चिबडाचे वडे। हे हांवें चिबूड घेतला। चिबूड घेता आसतना आमकां पिकलेले घेवपाक जाय, तातूंतले बियो सगळ्यो काडून घेवपाक जाय। अश्यो सगळ्यो चिबडांतल्यो बियो काडून घेवपाक जाय। हे चिबूड आमकां स्मॅश करून घेवपाक जाय, नाजाल्यार किसून घेवपाक जाय। अशें किसून ताजी साल काडपाक जाय, अशें किसून घेवपाक जाय। तातूंत हांव घालता चवी पुरतें मीठ। 2 टेबलस्पून गोड घेतलां, तें घालता। मिक्स करून घेवया। गोड हातूंत विरगळून घेवपाक जाय। हातूंत पीठ घालून पीठ कालून घेवपाक जाय। पीठ कालयता आसतना अजिबात उदक घालपाक जायना, कारण चिबडांत खूब उदक आसता, ताका लागून उदक घालचें पडना। 1 वाटी हांव तांदळाचें पीठ घालतां। 2 चमचे गव्हाचें पीठ घालतां। मिक्स करून घेवया। आनी हातूंत लागले जाल्यार थोडेशें आमकां तांदळाचें पीठ घालचें पडटलें। पीठ हांव हातांत कालोवन घेतां। वड्यांचें पीठ कालयता तशें पीठ कालोवन घेवपाक जाय। पळयात, हें पीठ मातशें पातळ जालां। आनीक थोडेशें सुकें पीठ घालचें पडटलें। आनीक थोडें हांव तांदळाचें पीठ घालतां। अशें पीठ कालोवन घेवपाक जाय। आनी पीठ कालयता आसतना खूब पातळ करपाक जायना आनी एकदम घट्ट करपाक जायना। आमी जशें वड्यांक पीठ कालयतात तशेंच पीठ कालोवन घेवपाक जाय। हाजेर झांकण घालून 10 मिनटां पीठ अशेंच दवरया। पीठ झांकून दवरल्या 10 मिनटां जालीं। आतां आमी वडे थापून घेवया। पिठाचे अशे ल्हान ल्हान गोळे करून घेवपाक जाय। वडे थापपाक हांवें फॉयल घेतल्या, ताका थोडेशें तेल लावन घेता। केळीचें पान आसा जाल्यार केळीचें पान सुद्दां घेतल्यार जाता। आतां हो गोळो आमकां थापून घेवपाक जाय। अशें आमकां वडे थापून घेवपाक जाय। अशें वडे थापून घेवपाक जाय। थापता आसतना खूब पातळ थापपाक जायना। आतां वडे फ्राय करून घेवया। कायलीन घालून हांवें गॅसार तेल तापत दवरलां। हातूंत आमकां हळू वडे सोडून घेवपाक जाय। वडे घातल्या नंतर थोडो वेळ रावपाक जाय, नाजाल्यार ते झाऱ्याक चिकट्टा। एकदां वयर आयल्या नंतर अशें ताका हालोवन घेवपाक जाय। दोनी वाटल्यान बरें फ्राय करून घेवपाक जाय। गॅसाची फ्लेम हांवें लो मिडियम दवरल्या। हाय फ्लेम दवरली जाल्यार भायल्यान करपता आनी भितर हरवे उरता। अशें दोनी वाटल्यान बरें फ्राय करून घेवपाक जाय। आतां हांव काडून घेता। हे चिबडाचे वडे सोपे, खूब सामान लागना, रोखडे जाता, तशेंच खूब रुचीक लागता। तुमी नक्की करात। म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात। परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन। तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात। देव बरें करूं।